मोगाळ भुरग्यानो, आयताराच्या क्रिस्ती शिक्षणाक तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत. भुरग्यानो, तुम्ही ह्यो व्हिडिओ क्लासी आमच्या DSAJच्या अधिकृत यूट्यूब चॅनलार पळयत आसात. जर तर तुम्ही हें चॅनल सबस्क्रायब करूंक ना तर आतांच सकयल आसो सबस्क्रायब बटन दाबा. मुख्ल्यो व्हिडिओ तुमकां सुलभायेन मेळटल्यो. सबस्क्रायब केलें गी? तर मुगाळ भुरग्यानो, आमी आमची दोतोर एका मागण्या मुखांतर आरंभ करया. आमी आमचे हात जोडया, दोळे धांपया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळा जेजू, तूं आमचो मोग करताय. आमकां तुजीं भुरगीं जावन रचल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या सर्व आपायांतलें आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. तूं आमकां तुजे आशिर्वाद दी. आमच्या पप्पा मम्मी आनी भाव भयणींक सदांच राख आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकांक तुजें बेसांव दी म्हूण मागता. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. मुगाळ भुरग्यानो, आदल्या क्लासींत आमी जेजू विधवेच्या पुताक जिवंत करचे विशीं शिकल्या आनी तुमी सगळ्यांनी दिल्लें तें घरकाम सारक्या रितीन केलां म्हूण हांव पातयेतां. आनी आयच्या क्लासींत आमी दुसरो पाठ, तुमी इतले बिजुडू कित्याक, तुमी इतले भियेतात कित्याक, जेजून वादळ थंड करचे विशीं आनी थंय कितें पुरा घडलें म्हूण आमी शिकया. तर तुमी इतले बिजुडू कित्याक. आयच्या क्लासींत आमकां मेळचो संदेश आसा, जेजू आमकां आपायांतलें विघ्ना आनवारांतलें राखता. मोगाळ भुरग्यानो, किर्तन 91:9 अशें म्हणटा, जो कोण देवाच्या आसऱ्यांत रावता ताका रातींच्या आकांताची वा कसलीच बेंबिरांत आसची ना म्हूण. तर पयल्या सुवातेर मोगाळ भुरग्यानो, आमी आमचें सक्कड बेंबिरांत मागण्या मुखांतर देवा आमच्या बापाक भेटयतना आमी आमच्या जेजूक अर्गां आनी होगळाप दिवया. कित्या म्हळ्यार जेजून दोरयो शांत केल्ले बरी जेजूक आमचें बेंबिरांत पयस करची सकती आसा. तर मोगाळ भुरग्यानो, आज जेजून दोरयो शांत करचे विशीं शिसांक वादळांतावन राखून व्हेल्ले विशीं शिकया. हें शिकल्ल्यान जेजू देवाचो पूत, तो वारें वादळ थंड करूंक शकता. आम्हा सर्वांक कश्टां आनवारांतावन राखून व्हरता म्हूण आमी समजता. आतां मोगाळ भुरग्यानो, एक मोटवी व्हिडिओ पळोवया. मोगाळ भुरग्यानो, टायटॅनिक संवसारांत येदोळ तयार करूंक नातल्ली बृहत आनी मजबूत तारो शिप हार्लंड आनी उल्फ शिप बिल्डर्स हांणी आयर्लंडांत हें तारो बांदल्लें. 1912 इसवेंत एप्रिलाच्या 10 तारखेर टायटॅनिक इंग्लंडाक भायर सरलें आनी उपरांत अमेरिकाच्या न्यूयॉर्क कुशीन पैण करतलें. एप्रिल 12 तारखेर फ्रांसाची एक तारवान हवामान बरो ना म्हूण कॅप्टनाक सत्राय दिली. पूण टायटॅनिकाच्या कॅप्टनान एडवर्ड स्मिथान गुमान केलें ना. 13 तारखेर परत जागवण आयली. पूण टायटॅनिक धारबारान मुखार गेलें. 14 तारखेर विविध तारवांनी दर्यांत हिमचड आसा देखून पैण आपायाचें म्हूण वर्दी दिली. तरी टायटॅनिक मुखार गेलें. आनी 15 तारखेर एका हिमा पर्वताक आदलोवन कॅनडाच्या उदेंतीच्या दर्यांत टायटॅनिक तारू बुडलें.
आनी तातूंत आसले 1513 1513 लोक मेलो. मोगाळ भुरग्यानो, मनशाक हर एका क्षेत्रांत प्रगती ताणें जोडल्या आनी हे सृश्टेचेर अधिकार चलोवंक ताणें प्रयत्न केला. पूण टायटॅनिकाची काणी आयकतना मनशाचो अधिकार ह्या सृश्टेंत कितेंच ना म्हूण बगता. पूण मोगाळ भुरग्यानो, देवाक हे सृश्टेचेर संपूर्ण अधिकार आसा. देखून ताचेर आमी बरोवंक वचूंक जाय आनी आमचे जिणये पळयणार ताचो आदार आमी मागूंक जाय. भुरग्यानो, आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 4 वळ 30 आनी 5 तावन 40 आनी 1. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 4 वळ 30 आनी 5 तावन 40 आनी 1. एके सांजेर जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, आमी दर्याच्या पलतडी वचोया. तेदवां ते माचव्यार सोडले आनी फुडें सरले. तितल्यार व्हडयेक जड वारें उठलें आनी लारां माचव्या भितर मारन मासवो उदकान भरोन आयलो. पूण जेजू माचव्याचे फाटले कुशीन न्हीद काडटलो. ताच्या शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री, तूं कांय खबरेर नाय मो, आमी बुडटाव. तवळ जेजू उठलो. ताणें वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चुप राव, थंड जा. तवळ वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. उपरांत जेजू ताच्या शिसांक म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? ताचे शिस भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो साद्या मनशाच्या की व्हरतो न्ही? वारें आनी उदक लेगून ताका विधेय जातात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भुरग्यानो, गालिलेया सरोवरांत जेजून साबार असरये केल्यांत आनी तें सरोवर जेजूच्या मिसावांक एक बरो जागो. कित्या म्हळ्यार पयल्यान जेजू उदकांत चलोवन वेचें आमकां आयकूंक मेळटा मार्काच्या वांजेलांत, अध्याय 6 वळ 40 आनी 7 तावन 40 आनी 9. दुसऱ्यान गरी घालन मासलेच्या तोंडातावन एक रुपया नाणें मेळाशें करता जेजू. मातेवाचो वांजेल, अध्याय 17 वळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 7. आनी तिसऱ्यान जेजून जाळ उडोवंक सांगून मासल्यांची व्हड रास झाडाक पडलें आमी वाचताव जुवांवचो वांजेल, अध्याय 20 आनी 1 वळ 1 तावन 11. मोगाळ भुरग्यानो, लोकांक जेजूची शिकवण आयकूंक बारी खुशी. थोडे फावटी व्हड लोकां जमो जेजूची शिकवण आयकूंक म्हणून जमो जातलो. आनी अशें एक दीस गालिलेयाच्या सरोवराच्या तडीर जेजू शिकवण दिवन सांज जाताना लोकांक आदेवस म्हणून शिसांनी जेजू आनी थोडे मासली पाकतले दोणीर त्या सरोवरांत पयण करतात. जेजूक पुरासण जाल्ली त्या दीस देखून तो एक उश्शें घेवन दोणीर न्हिदता. त्या दोणीर जेजू, ताचे शिस आनी थोडे मासली पाकतले मनीस आसले. तांकां दर्यांत पयण करचें भोव चड एक्सपिरियन्स आसा, कितेंच बेन आतलें. कित्याक म्हळ्यार ते मासली पाकतले. आनी त्या दिसा तांकां सगळ्यांकी भोव खुशी जाल्ली. कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा दर्यो थंड आनी प्रशांत आसलो आनी सक्कड रिलॅक्स करनासले. पूण उपरांत कितें जालें? दर्यो उसांबूळ जाता, जड वारें येता, दोणी भितर उदक भरता, दोण बुडोवंक जाता, शिस भियान कामतात. पूण
इतलें सकड जाल्यारी त्या दोणीर एकलो मात्र खंत करिनासतना ओगेस न्हिदोन आसता. कोण तो? जेजू मात्र खंत करिना. कित्याक म्हळ्यार तो सुशेगाद न्हिदोन आसता. दोण आनी कितें बुडटा म्हणून चिंतात शीस आनी जेजू कुटयतात. जेजू उडटा, वादळाक पळयवन जेजू भियेना. तो दर्याक फर्मायता, चुप्प राव, थंड जा. धवळ वारें रावता आनी सगळें शांत जाता. जेजू ताच्या शिसांक म्हणटा उपरांत, तुमी इतले बिजूड कित्याक? इतले भियेतात कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? ताचे शीस विस्मीत पावतात आनी जेजू एक स्पेशल मनीस म्हूण सांगून समजतात. जेजूक मात्र वादळ शांत करची सकत आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू देवाचो पूत. मोगाळ भुरग्यानो, जेजू शिसांनी भियेल्लें पळयवन तुमकां भावार्थ ना म्हणटा. जेजू तांकां बाचाव करता म्हूण पातयेणी शिसांक आसल्यारी जेजू कोण म्हणून शीस सारकें समजनात. शिसांक कळीत आसा जें आसलें, देव जेजूक ताका धाडिल्लें मिसांव संपूर्ण केल्ल्या शिवाय जेजूक मरोंक सोडिना म्हणून. पूण शीस भियान बोब मारतात. पूण मोगाळ भुरग्यानो, आखरेक तांचें सवाल, हो साद्या मनशाच्या की वर्तोने वारें आनी उदक लेगून ताका विधेय जातात. पूण मोगाळ भुरग्यानो, जर तर जेजू साद्या मनशाच्या की वर्तो म्हणून शिसांक पयलेंच कळ्ळें तर पयल्या सुवातेर दर्यो सांबळ जाताना ते भियेनातले. पूण उपरांत शीस सडीत मापान कळटा शिसांक, जेजू थंय सकत आसा आनी ताका आपायांतले विघ्न आनवरांतले राखची सकत आसा म्हणून शिसांक कळटा. मोगाळ भुरग्यानो, किर्तन 20 आनी 9 वळ 3, 29 वळ 3 आमी वाचतांव, सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयर घुंवता, महिमेचो देव गडगडता, सर्वेस्पर आसा उदकाचे राशीर. पोरण्या सोल्यांत देव वाऱ्यांतल्यान आनी वाऱ्या वादळांतल्यान आपली महिमा दाखयता म्हूण सांगल्यार नव्या सोल्यांत जेजू आपली महिमा परगडता. तर मोगाळ भुरग्यानो, आमचे जिणये पळयणार वारें वादळ कांय उणें ना. स्वाभावीक जावन असले परिगतेंत आमी भियेता. जर असले परिगतेंत आमी भावार्थान जेजूक उलो मारता तर जेजू आमकां आदार दिता आनी आमचे जिणयेचें वारें वादळ निवारण आमकां समाधान दिता. देखून जेजूच्या शिसां परी आमी खालतेपणी जेजूक उलो मारया. तवळ जेजू आमकां सर्व आपायांतलें राखतलो. तर भुरग्यानो, तुमकां थोडी सवालां हांव आतां विचारतां, तक्षण जापी दिवच्यो तुमी. पयलें, दर्यो उसांबळ जाताना शीस कालें जालें, शीस भियेलें. दुसरें सवाल, शिसांनी भियोवची गरज आसली गी? कितें म्हणटात? ना न्ही? ना, खरें. तिसरें, कित्याक शिसांनी भियोवची गरज नातली? कित्याक म्हळ्यार जेजू तांचे सोबे आसलो आनी शिसांक कळजें आसलें जेजू तांकां कुमोक खंडीत करता म्हूण सांगून. तर भुरग्यानो, आमच्या जिवितांत आमी भियोवची गरज आसा गी? कितें म्हणटात? ना न्ही? सारकें. आमी जिवितांत भियोवची गरजच ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू आमचे संगी आसा आनी तो आमकां कुमोक करता. जर तर जेजू वादळाक रावयता आनी आपल्या शिसांक बाचाव करता तर आमच्या समस्यांक कश्टांक जेजू कुमोक करता म्हणून तुमकां भोगता गे भुरग्यानो? वय न्ही? सारकें. वय, खंडीत जावन
जेजू कुमोग करता कित्या म्हळ्यार जेजूनी जाय की शक्तिवंत आनी आमच्या सर्व समस्यांक तो परिहार दिता. तर मुगाळ भुरग्यानो, आयच्या ह्या पाठांत आमी शिकल्या जेजू आमच्या कश्टांत आमकां आदार दिता आनी आमकां राखून व्हरता म्हूण सांगून. तर तुमकां ह्या हफ्त्याक थोड्यो चटवटिक्यो घरकाम होमवर्क हांव आतां दितां. तर भुरग्यानो, पयली चटवटीक देवाचें उतर वाचचें आनी तें बायपाठ करचें. पयलें वाक्य मार्का प्रमाणे शुभ वार्ता अध्याय 4 वळ 40 आनी 1. ताचे शिस भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो साद्या मनशाच्या की वर्तोने वारें आनी उदक लेगून ताका विधेय जातात. दुसरें वाक्य जुवांव प्रमाणे शुभ वार्ता अध्याय 20 वळ 30. जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखिल्लीं असर्यां आनीकय जायतीं आसात, तीं ह्या पुस्तकांत बरोवनात. तिसरें वाक्य जुवांव प्रमाणे शुभ वार्ता अध्याय 20 वळ 30 आनी 1. पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत्मानिजे, अशें सत्मानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडी जय. दुसरी चटवटीक अशी आसा, बायबल क्राफ्ट करचें. जाय पडच्यो संगती कलर पेपर, ब्लू पेपर, कलर पेन्सिल्यो, खातर आनी अंटावंक गम, तशेंच लॉलीपॉप काडी नाजाल्यार रट्टासो एक कुडको. आतां विधान. पयल्यान दोणीचें पिंतूर सोडून ताका कलर दिजे. दुसऱ्यान ब्लू पेपर लारांच्या आकृतेर 3 रितीन कातरन आनी एका वयर एक चिटकावचें. तिसऱ्यान लॉलीपॉप काडी दोणीच्या पाटल्यान चिटकावन आनी लारांच्या कागदा पोंदातावन ती काडी भायर काडन. अशें केल्ल्यान 2 लारांच्या भितर भायर व्हरूंक जाता. आनी अकरेक पुरसोत आसा तर भायल्यान श्रृंगारा येत तुमी. आकाश करयेत, मोडां, सुकणीं हें सक्कड करयेत. तिसरी चटवटीक अशी आसा, एक गीत तुमी अभ्यास करचें. तुं सोम्या बरवसो, तुं सोम्या भद्र आसरो. तुं सोम्या बरवसो, तुं सोम्या भद्र आसरो. रक्षतो धैर्य दिवसो, जिणी येजूजान जैत दिवसो. बेना कसलें संकारांत जाल्यारी, वारें वादळ भोंवती उठल्यारी. फांकय उजवाड दयीन मोचेर तुजो, तुजेर सोम्या बरवसो. एक सुरो तर पळयणार हांव आसल्यारी, कांटे खुंटे कितलेय मेळ्ळ्यारी. दिश्ट काडचो ना की दीस तुजे वयली, वाट बापा थंय व्हरून पावची. तुं सोम्या बरवसो, तुं सोम्या भद्र आसरो. रक्षतो धैर्य दिवसो, जिणी येजूजान जैत दिवसो. आनी अकरेक मोगाळ भुरग्यानो, तुमच्या टेक्स्ट बुकांत दिल्ल्या ए आनी बी सेक्शनाची सवालां आनी सारकी जापी तुमच्या नोटबुकार बरवचें. तर मोगाळ भुरग्यानो, आयची दोतोरनेची क्लास आमी संपोवचे पयलें आमी जेजूचो आशिर्वाद मागया. हात आमी जोडया, दोळे आमचे धांपया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्या, आमी तुजी स्तुती करता, कित्याक
तूं सर्व शक्तिवंत आनी बळवंत. कित्याक म्हळ्यार तुवें वादळाक शांत जा म्हळ्यार तें शांत जाता. आमकांय तुज्या भुरग्यांक तुजेर भावार्थ दवरूंक कृपा दी आनी आमच्या गरजे वेळार आमकां कुमो करच्याक तुजे कडेन मागूंक आमकां आदार दी. तूं जो जियेताय आनी रास करताय सासणाच्या सासणाक. आमेन.